बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. इश्टानो, तुमका सुमेस्ता. आम्ही कर्मलीत याजक आईचे दिसाचे प्रणाम पाठयता. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज सद्याकाळाच्या 16व्या हप्त्याचो सोनवार. आम्ही आमचे वाचप नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारसून व्हरता. कालच्या दिसा परत्यान तुमच्या उडासाक हाडचें जाल्यार देवान 10 उपादेश दिल्ले. तो निर्गमन ग्रंथाच्या 20व्या अध्यायांत त्याविषयी काल आमी नियाळ केला. आणि ताच्या उपरांत बायबल तुम्ही पळयलो जाल्यार थंयसर सोल्ल्याचें पुस्तक म्हूण एक विभाग आसा. आणि थंयसर वेदी विशयन कायदो, गुलामा विशयन कायदे, खुनू, मार आनी घाई, मनजाती वरवीं जाल्लो नश्ट, मनजातीचें सोरपण, 22 अध्यायांत सोरी आनी लुकसाण, विविध कायदे, 23 अध्यायांत नीत, दुस्मना विशयन मनोभाव, अनितीतावन पयस रावचें, परक्या विशयन हुस्को, साबताचें वरस आनी साबत, उत्सव, बासोवण्यो आनी सत्राय, हें सकट आमकां वाचूंक मेळटा. हाका सोल्ल्याचें पुस्तक म्हणटात. आमकां कर्मिलितांक घेतलें जाल्यार आमची एक धार्मीक वोड आनी आमकांय रुली रेग्रो आसात. हाका आमी इंग्लिशांत कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा. आमचें कर्मिलितांचें कॉन्स्टिट्यूशन. आनी तातूंत एक बूक आसा. आनी त्या बुकांत 2 वांटे आसात. एक कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, आनी एक नॉर्म्स म्हूण. म्हणजे संविधानांत वा कॉन्स्टिट्यूशन म्हणल्या त्या भागांत जनरल विशय सांगल्यात. पूण नॉर्म्स म्हणच्या त्या भागांत तें कॉन्स्टिट्यूशन, तें संविधान कॉन्क्रीट जावन कशें पाळिजे म्हूण सांगलां. पळय, आमचो भारत देश आमी घेतलो जाल्यार वा खंयचोय देश तुमी घेया, त्या देशाक एक संविधान म्हूण आसा, कॉन्स्टिट्यूशन म्हूण आसा. आनी तातूंत जेराल विशय सांगल्यात इन जनरल. पूण उपरांत कितें जाता, आमच्या भारताक आमी घेतलें जाल्यार पार्लिमेंट आसा. आनी त्या पार्लिमेंटांत वेळा काळाक सरी जावन बिल्स पास करतात, कायदे पास करतात. ह्या दिसांनी पार्लिमेंटाचें सेशन चलतें आसा आनी जायते लॉस, बिल्स थंयसर पास केल्यात. हांव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार कालच्या दिसा देवान जनरल जावन 10 उपादेश दिल्ले. आनी ताचे उपरांतली अध्याय 21, 22, 23 हांगासर ते 10 उपादेश कॉन्क्रीट जावन कशें पाळिजे म्हूण देव थंयसर सांगता. आनी त्या देखून ताका आमी सोल्ल्याचें पुस्तक म्हूण पवित्र पुस्तकांत थंयसर उल्लेख केला. आता देवान उपादेश दिल्ले
आनी उपरांत उरिल्ले कायदे दिल्ले. आता ते अंगीकृत करचे न्ही. पळया आमच्या भारतांत कशें न्ही म्हळ्यार एक बिल एक कानून पयले पार्लिमेंटांत ताचो प्रस्ताव जाता वा इंट्रोड्यूस करतात. त्या त्या विशयाक लक्ती जाल्लो मिनिस्टर आसा तो तें बिल वा कानून थंयसरच्या MP मुखार तो प्रस्ताव करता. आनी उपरांत कितें जाता थंयसर चर्चे जाता. थोडे वय म्हळ्यार थोडे ना म्हणटात. सो थंयसर चर्चे जाता. चर्चे जाल्ले उपरांत आखरेक वोटींग आसा. चड वोट मेळ्ळे जाल्यार तें बिल तें कानून थंयसर पास जालें. तें पास जाल्ले उपरांत राज्यसभेक वता. पार्लिमेंटान पास जाल्ले उपरांत लोकसभेन पास जाल्ले उपरांत राज्यसभेक वता. राज्यसभेन ती त्या कानूनाचो प्रस्ताव जाता सरकारांत आनी उपरांत थंयसर चर्चे चलता. आनी चर्चे चल्ले उपरांत थंयसरी वोट घालतात आनी चड वोट मेळ्ळे जाल्यार तें कानून पास जालें. हांव चिंता त्या उपरांत तें राष्ट्रपतीक वता, प्रेसिडेंटाक वता. हांव चिंता तशें उपरांत ताणें सायन घाल्ले उपरांत मात्र तें कानून पास जाता. पळया. सो वोटींग नासतना सायन नासतना तें कानून जायना. तशेंच चिंत्या बिस्प एक परिपत्र बरयता, एक सर्क्युलर धाडटा. सक्कड विशय बरयल्ले उपरांत त्या पत्राक ताची सायन ना, ताची सील ना जाल्यार ताका मोल ना. तशेंच कोणाचेंय पत्र त्या पत्राक सायन ना, सील ना जाल्यार त्या पत्राक मोल ना. तशेंच खंयचेय एक एग्रीमेंट जाताना, दोन पार्टी मदें एग्रीमेंट जाताना तें बरोवन घेतात. टर्म्स अँड कंडिशन. तुमी भाड्याक रावतना जाल्यार थंयसर एग्रीमेंट आसा. आनी त्या एग्रीमेंटाक कितें जावंक आसा आखरेक दोनीय पार्टींनी सायन घालूंक आसा. सायन घालना जाल्यार ताका मोल ना. आनी फाल्यां कांय तक्रार आयलो जाल्यार कशें आमी वाद मांडचो, कशें कोर्टीक वचें, त्या देखून एग्रीमेंट गरजेचें आनी एग्रीमेंटाक सायन आनी साक्ष गरजेचें. हांव कित्याक ह्यो संगती सांगता, कित्याक म्हळ्यार 10 उपादेश दिल्ले उपरांत काल आमी नियाळार ध्यान केला. ताचे उपरांत 3 अध्याय उरिल्ले कायदे देवान दिल्ले. ते आमच्या मिसाच्या वाचपान आमकां वाचूंक मेळनात, पूण बायबलांत आसात. ते तुमी होमवर्क जावन वाचून काडच्यो. आनी आतां देव आनी इस्रायल परजे मदें सायन घालची एक प्रक्रिया चलता. म्हणजे दोगांनी ते कायदे, ते कानुनां ओपून घेवची एक प्रक्रिया चलता. ती आज आमी वाचता. समजलें गे आतां? तर आतां हांव वाचप वाचता आनी तें समजूंक बारीचो सुलाभ जातलें. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 20 आनी 4, वळी 3 तावन 8 पर्यंत. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले. आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगल्लीं उतरां आमी पाळटले. सर्वेस्परान सांगल्लीं उतरां आमी पाळटले. हांगासर आमी थोडो नियाळ करया. भावांनो आनी भयणीनो, ह्या इस्रायल परजेची चरित्र्या पळयली जाल्यार एक पोटी जायत म्हणटा आनी एक पोटी
नंच म्हणटा. पुढे तुम्ही ECG काडला आसतले. ECG म्हळ्यार तुमचें काळीज कशें चलता गे म्हूण तुमकां न्हिदोवन थंय तुमच्या पांयांक, हातांक, अर्द्यांक ते गुळ्या भशेन दवरतात. आनी उपरांत सुमार एक 3-4 मिनटां तुमी थंयच न्हिदोंक आसा. आनी तेदना थंयसर तें तुमचें हार्ट कशें काम करता गी म्हूण तें मिशीन पळयता. आनी उपरांत बारीक पेपरार ताचे रिपोर्ट येता. आनी उपरांत दाक्तेर तें पळयता आनी कांय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार वा नॉर्मल आसा जाल्यार सांगता. आनी तो रिपोर्ट पळयलो जाल्यार तातूंत लायन्स आसतात. आनी थोडे लायन वयर, थोडी सकयल, वयर सकयल, वयर सकयल, वयर सकयल आसता. नॉर्मल जावन तशेंच आसता. वयर सकयल म्हणटना भलायकी सोमा आसा म्हूण जालें. एखाद्या वेळा हार्टान कांय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार त्या लायनींत वयर सकयल आसता सडीत मापान. तें म्हाका कळीत ना कितल्या मापान वयर आसल्यार सोमा आसा आनी कितल्या मापान सकयल आसल्यार सोमा ना म्हणून, पूण दाक्तेराक तें कळटा. पूण लायन नीट आसा जाल्यार, कांयच वयर सकयल ना जाल्यार कितें म्हूण अर्थ? मनीस गेला म्हूण अर्थ, मेला म्हूण अर्थ. कित्याक मेल्ल्या वेळार हार्ट बीट ना आनी ती लायन नीट आसता, पळोवंक सोबीत दिसता, पूण मनीस गेला. तर आमच्या कुडीच्या विश्व्यांत आमचे हार्ट चलतना ती लायन वयर सकयल आसा जाल्यार आमी जीव आसा म्हूण जालें. आनी तशें आसा जी. पूण मनशा संबंदांत, देवा लागीं आसच्या संबंदांत आमचो संबंद वयर सकयल जालो जाल्यार तें भलायकी बरीत लक्षण न्ही. पूण आमच्या मनशा संबंदांनी थोडे फावटी आमी कितें करता, थोडे फावटी एकल्या लागीं बरें उलयता, पूण मागीर कितें जालें, थोडे फावटी आमी उलोवंकूच उलयना, मुडोवन बसता. पण ह्या दिसांनी पावस येयले दीस बरें वत तापता आनी तक्षण मोड येता. आनी उपरांत पावस येता, वत तापता आनी मोड जाता. थोडे फावटी पावसूय वती सांगता येता. मनशा संबंदांत तशें जाल्यार बरें न्ही. देवा लागीं तशें संबंद आसल्यार बरें न्ही. आत्तां तूं बरें उलयता एकल्या कडेन आनी उपरांत थोड्या वेळान रागार जाताय. आत्तां तूं देवाक प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस म्हणटाय आनी फाल्यां कांय पीड आयली जाल्यार देवाचेर शिनू सारताय. हें बरें न्ही. इस्रायल परजेच्या जिवितांत तशेंच जालें. आज ही म्हणटात सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटल्या म्हूण. उपरांत 40 दिसा उपरांत तुमी पळयतल्यात होच्चू लोक कितें करता? भांगाराच्या वासराक नमस्कार करता. आनी ही इस्रायल परजेची काणी. पूण देव तशें न्ही. इस्रायल परजेन देवाक नेगारलो जाल्यार देव इस्रायल परजेक प्रामाणीक रावलो. ताणें तांकां नेगारूं ना, ताणें तांकां विकृत करूं ना, ताणें तांकां विकूंक ना. बगार आपणाची परजा म्हूण ताणें घेतली. तर आमी हें एक लिसांव शिकोवंक जाय. आमच्या आनी हेरांच्या संबंदांत, आमच्या आनी देवा मदल्या संबंदांत आमी वयर सकयल करचें न्ही. आमचो संबंद थीर आसूंक जाय. आमचो संबंद स्थिर आसूंक जाय. स्टेबल, वयर सकयल न्ही. BP चडता देंवता तशें न्ही. स्टेबल आसूंक जाय. लोक कितें म्हणालो? आमी उतरां पाळटल्या म्हणालो. देखून मोइजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. पळय, मोइजेन ती उतरां बरोवन घाली. गरजेचें. खंयचेय एक एग्रीमेंट जाताना तें बरोवन घालीचें. तोंडाच्या उतराक मोल ना, तोंडाच्या उतराक साक्ष ना. बरयल्यार एक डॉक्युमेंट उरता आनी मात्र न्ही तें मुखल्या पिळगेक शिकोवंक जाता. तोंडांत उलयल्लें, तोंडांत कानांत आयकल्लें
ते एकल्यातावन आनी एकल्याक पास जाताना कितें जाता, सुवासचें सुकुरुंडे जाता वा थोडे पटेन सुळेय जाता. त्या देखून बरोवन घालचें गरजेचें. तुळवेंत एक सांगणी आसा पळय, एली पोयनायटे पिली पोंड म्हूण. गे लोवंदीर पूण खबरो कशें जाल्यात, वाग गेला म्हूण. पिली म्हळ्यार तुळवेंत वाग, एली म्हळ्यार हुंदीर. तशें त्या देखून बरोवन घालचें गरजेचें. तें एक डॉक्युमेंट जावन उरता, मात्र न्ही मुखल्या पिळगेकी आसा तशेंच शिकोवयेत. नाजाल्यार हांवें आतां सांगलेले प्रमाणे कितें कितें जाता. उपरांत कितें केलें ताणें, एक वेदी बांदली. इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. इस्रायेलाचे 12 कुळये कोणते, जाकोबाचे पुतू, आनी तांकां हर एकल्याक प्रतिनिधित्व करून 12 खांबे ताणें उबारले. आनी उपरांत नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता जेजू 12 जाणांशी सांग वेंचता. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडलें. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती भेटयली, शांती बली भेटयली. इंग्लिशांत बर्ंट ऑफरिंग आनी पीस ऑफरिंग म्हूण आसा. मोयजेन रगतांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपटायलें. ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले आनी ताका विधेय जातले. पळया, फस्ट एक पोटी ताणें तांकां सांगलें आनी उपरांत कितें म्हणलें तांणी, आमी सर्वेस्परान सांगलीं 6 उतरां पाळटले म्हणलें. आतां जें कितें ताणें बरयल्लें परतून वाचून सांगलें. कांय मिस्टेक आसा जाल्यार करेक्शन करियेत, वा हांगासर तशें मिस्टेक आसना. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां ती. पूण आमच्या सभेंत समारंभांत कितें चलता, मिटिंगारांनी पुरा पयलींच्या मिटिंगाचो रिपोर्ट दुसऱ्या मिटिंगार वाचूंक सांगूंक आसा. आनी तेन्ना कांय तर सोडून गेलां, कांय तर चुकलां जाल्यार तें करेक्शन करूंक आसा. आनी करेक्शन केल्ले उपरांत मात्र प्रेसिडेंट अध्यक्ष ताका सायन घालता. पूण हांगासर तशें न्ही. कित्याक म्हळ्यार देवान दिल्लीं उतरां, देवाचे उपादेश, आनी तातूंत मिस्टेक आसूंक साध्य ना. पूण तो परत्यान वाचून सांगता आनी वाचून सांगले उपरांत ते म्हणटात आमी पाळटले. मात्र न्ही, आतां आनी एक उतर ते कुडसितात आनी म्हणटात आमी विधेय जातले, विधेय जातले. आनी आतां कितें जाता, आतां ह्या एग्रीमेंटाक, ह्या सोल्ल्याक, ह्या कावनेंटाक सील पडटा. उपरांत मोयजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिंपटावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. पळया, रक्ता मुखांतर देव आनी पोरजे मदें जाल्ल्या कराराक, सोल्ल्याक, एग्रीमेंटाक सील पडटा. हांगासर पोरण्या तेस्तामेंतांत तें कोणाचें, मोन जातीचें रगत. मोन जातीच्या रक्ता मुखांतर देवा आनी पोरजे मदें एक सोल्लो जाता. पूण नव्या तेस्तामेंतांत जेजू आपणाच्या रक्ता मुखांतर एक नवो सोल्लो आसा करता आमच्या आनी देवा मदें, आनी आमकां बापाची भुरगीं नव्यान करता. पळय, मोयजे हांगा नव्या तेस्तामेंतांतल्या जेजूची सावळी. तर जेजू नव्या तेस्तामेंतांत जे कितें पोरण्या तेस्तामेंतांत केल्लो सोल्लो तो संपूर्णयेक हाडटा, न्ही मोन जातीच्या रक्तान, बगार आपणाच्याच रक्तान. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी शिकोवंक जाय आसचें एक लिसांव कितें म्हळ्यार, वडलूच हांवें सांगलें तुमकां,
आमचो संबंध देवा लागीं प्रत्येक जावन तशेंच हेरा लागीं चड वयर सकयल वेसो न्हय, मगार प्रामाणीक आनी स्थिर आसूंक जाय. ह्या कृपे खातीर आमी प्रत्येक जावन ह्या वेळार मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. देवाचो देव तोस्सो सर्वेस्पर. उदें ते तावन अस्तम ते पर्यान आसलेल्या भूनिवास्यांक आपले सदरे मुखार येवंक फर्माण दिता. सोबीत सुंदर सियोनातावन तो परझेलता. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. यज्ञ कर्ण मुजे लागीं करार केल्ले, मुजे परचेक मुजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच म्हूण सुबेदार म्हणटा, देखून मळब तो नितिवोन म्हणून परगडता. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. दिनवासनेचे यज्ञ देवाक भेटय. महोन्नत देवान केल्ल्यो आंगवण्यो पाड. उपरांत अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार. हांव तुका निवारतलों, तोवळ तूं म्हाका हरसितलोय. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणतांव.
आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे
आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भणीनो, आज भगेवंतू मारिया पिलार, तेरेजा आनी आंज बुडवेंची मारिया हांचो उडास आमी काडटात. ही ग्वादलहाराचे कर्मेलीत रक्त साक्षी जावन आसात. जुलैच्या 20 आनी 4 तारखेर 1936 इसवेंत भावार्थ्या खातीर तांणी प्राण दिल्लो जावन आसा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मायरॉन एल्विस मचादो मीरा रोड मुंबय टावन, अल्वीरा डिसूजा साकिनाका मुंबय टावन, एनेट जानिश्मा लुविस फजीर इनोली टावन, ಐರಿನ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ನಾರಾವಿ ಬೆಳ್ತಂಗಡಿ ಟೌನ್, ರೋಷೆಲ್ ಡಿಸೂಜಾ ನಾರಾಯಣಪುರ ಬೆಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ಅನ್ನ ಡಿಸೂಜಾ ಪೊರೂರಿ ಗೋವಾ ಟೌನ್, फ्रान्सिस्को रेबेरो माप्सा गोवा टावन. तुमकां जल्म दिसाची सुभाषय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवादीन जॉन आनी एंजल रोड्रिगस बायंदूर कुंदापूर टावन, सिसिलिया डिसूजा बजपे मंगळूर टावन, वानिता सिक्वेरा बजपे टावन. तुमकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशीं फोव करूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो आपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.